नक्की सांगता? कसली गजाल नक्की सांगता? जरबेन शिवान विचारले. राजानो तुझ्या बरोबरचे सर्तेत हांवूच जिखतलो हाची म्हाका पुराय खात्री आसा. आरा आप सुलाद मुसा कितें उलयता तें तूं जाणा मरे? म्हजी धांवकुलां पळयल्यात तुवें आनी हे म्हजे धारेचे दात पळय. मागीर उलय. म्हजी फकाणां केल्यार तुका म्हारग पडटली. जाणा जा. शी तुजे असले धांवकुलां खूब पळयलां हांवें. हांव तुजे असले धांवकुलां भियेना. म्हजे वांगडचे लढायत जैत मेळपाक तुका आनीकूय नव्यो युक्त लडोवपाक पडटलो. तें कितेंय जावं हातांतली कांकणां पळोवपाक हारसो कित्याक? अशें तुचतायेन म्हणून माणूस फुटलो आनी गो करीत शिवाच्या नाकार वचून ताका कुच्चू करून कूस तोपली. कूस तोपना फुडें शिवान व्हडली गरड घाली आनी फाटल्या पांयाचेर बसून फुडल्या पांयाच्या दांकुल्यांनी आपल्या नाकार खुरपिले. ते म्हणसर माणूस परत उठलो. हेवटेन तेवटेन नाचत शिवाच्या नाकार, काना फाटल्यान, दोळ्यां भोंवती आनी मेळत त्या जाग्यार कूस तोपली. शिव आडवो उदारो लोळपाक लागलो. माणूसान तोपिल्ली कुसां ताच्यात कशीच सोंसून जावन जंगलाच्या राजा इल्ल्याशा माणूसा कडेन हार मानून घेवची पडली. जंगलाच्या राजा मुखार आपूण जैतिवंत जालो म्हणून माणूसाच्या कुशेक मेर उरलें ना. नाचत तो शिवाक हिणसावपाक लागलो. हांवें सांगून आशिल्लें तुका तूं हरतलो म्हणून. तुका व्हडपणाचें चड गर्व आशिल्लें. आतां पळय तुजी दशा. माणूस गर्वान फुगलो. मळब ताका 2 बोटाचेर पाविल्ले बरी दिसले आनी तो आपलेच तंद्रेन नाचत रावलो. नाचता ताका भान उरलें ना आनी केन्नाकच थंयच लागींच कळ्यान हाडिल्ल्या जाळेन वचून घुस्पलो. भायर सरपाक जितको यत्न करतालो तितको चड घुस्पू लागलो. आतां ताचे दोळे उगडले. देवा म्हज्या, हांवें जंगलाच्या राजा बरोबर सर्तलो म्हूण फटिंगपणच जैत मेळ्ळें आनी आतां इल्ल्याशा कोळ्यान म्हाका हरयलो आनी म्हजो गर्व जिरलो. रडत माणूसान म्हणलें आनी कोळ्याच्या